this project, Unity Mall and Prashashan Stone, which is proposed at our very sensitive area, eco-sensitive, जो आमचो जो झोन जो आसा तयार थंयसर हो तुमी आनी थंयसून हे जे प्रकल्प आसा ते बंद करचे. हांव डॉक्टर प्रमोद सावंताक सांगून सोदतां, काल आमी उलोवणे केले, संवाद केले आणि त्या संवादान जो एक सामको उत्तरे जाल्लो आमच्या चिमलकारांच्या जिवार उठलेलो एक मंत्री जो आसा, पर्यटन मंत्री रोहन खंवटो, याच्या मार्गदर्शनाखाली तुम्ही जर हे सरकार जर चलयता आसत तर बी केअरफुल, हो तुमकां फोंडान घालतलो. आता ऑलरेडी फोंडान घातलेले आसा तुमकां युनिटी मॉलाक लागून, आनीकूय तुमकां फोंडान घालतलो. तेन्ना या सरकारान हो हट्ट सोडचो. तुमचो हट्ट आसा ना, आमी थंय युनिटी मॉल करून दाखयतले म्हणजे दाखयतलेच, पण आमचो हट्ट आसा असं जायना रे बाबालो. आणि तो हट्ट कितें आसा, आमी आमच्या या गोंयच्या पर्यावरणाचे रक्षण करपा खातीर आमच्या या तळ्यापासून सुरुवात केल्ली आसा. तर आमी आमच्या पर्यावरणाचे रक्षण करपा खातीर हांगासर जल जंगल जमीन सांबाळपा खातीर हे जे आमचा प्रोटेस्ट आसा तो चालू आसा. तेन्ना हांव मागता की सरकारान त्याचो विचार करचो. आणि हांव ऑपोजिशन जे आमचे हे आसा सगळे लिडर आसा तांकांय तेंचे कडेन मागता की या सरकाराचे या विशयाचेर एनवायरमेंटाचेर या सरकाराचे तुम्ही कान पिळचे, तांकां कितें तरी डोस दिवचो, तांकां कितें तरी एडवायस दिया आणि तांकां प्रवृत्त करा की हे दोनूय जे प्रकल्प आसा ते स्क्रॅप करपा खातीर. देव बरें करूं. तेन्ना हांगासर जे कोण हे आसा मॅजिस्ट्रेट आसा, डिस्ट्रिक्ट मॅजिस्ट्रेट आसा आनी कोण आसा कलेक्टर आसा, तेंच्यांनी हो मेसेज आसा तो आतां एक अर्द्या वरा भितर आमकां सगळे आसा ते कळपाक जाय. नाल्यार फुडली कृती करपा खातीर तुमी सरकारान आमकां प्रवृत्त केला अशें आमी समजतले. देव बरें करूं. स्क्रॅप करा, स्क्रॅप करा, स्क्रॅप करा, स्क्रॅप करा, स्क्रॅप करा, स्क्रॅप करा. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.